हरे कृष्ण. नमस्कार पुरे जनांक. आज ही जपा विषयानं थोडे उरलोय म्हणून मस्त वरस देखून आम्ही जप करताची केल्यार आमगेल मन तशींची एक नमने डिस्टर्ब जावचे, कॉन्सन्ट्रेशन नातील आसचे अशी कसं लाय का म्हणून सान आसतना मगेल माऊमान सांगचे आशिल्ले की तू खाल्लेले अंगा लागका न्हू म्हणल्यार खातना चंदायर बैसून खावचे आणि जेवण जातरी मागीर चमकूचे खाली सतान न्हिदोचे नज असल परे मस्त परे रूल्स आसा आमी खातना तशें जावन खाल्लेले सम अंगा लागता म्हण तशींची जप करतना आमी मन खंयी आसचें ना. त्या मना लागू का म्हण जाल्यार मन एक कडेन तुमी मन दवरयात, ताका कॉन्सन्ट्रेशन म्हणटात. एक मस्त आलोचना येता असला रे त्या मन थंय ना. तो आम्ही जप करताना खाली ऐकू का त्याजन मात्र त्या मना लागता. आम्ही अंगा लागला म्हणजे त्या मना लागता. एकच हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे हांव इतलें आयकूची. ते आयकल त्या आयकनातला रे अपास ऐकू का, सम ऐकू का. हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम राम हरे हरे ऐकल हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम राम हरे हरे ऐकल मन देऊन ऐकल. मन भीष्मदेवानं कृष्णा सांगताना मेगेल धुवे तुक दिता म्हणचे भीष्मदेवान. भीष्मान लास्टाक म्हणचे कृष्णाक युद्धात अंडांत मरची वेळार खंयची धुव बा खंयची धुवे ताण सांगचे कृष्णाक वरी म्हण. ते धुव कोण तेगेल मन. मन हंग आसचें, हंग न्ही हंगा मन हा म्हळ्यार आमगेल हार्ट. तो तेगेल धुव म्हळ्यार प्रितीन धुवे दिवचे. सो तशींच आमगेल मन शुद्ध असल्यार आमी देवा दिवेत. तूं मन खंय असला रे सो आमगेल प्रॅक्टीस कशी आसता म्हळ्यार देवाल नांव चंदार आयकुका प्रितीन भजत आम प्रीतीपूर्वकम. देवाल स्मरण करतना प्रीती अय्यो मग ते नाव ऐकू हरे कृष्ण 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 हरे हरे राम राम हरे हरे हॅमर मारला म्हणके त्यादन लागना भजताम प्रीतीपूर्वकम ददामी बुद्धी योगम. तम बुद्धी कोणा दिता पण प्रीतीन देवाल नाव घेतली तांका भजताम प्रीतीपूर्वकम. प्रीतीन कोरका जप. अयो देवा कृष्णा तुगेल कितें करतास हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम राम हरे हरे विंगड कसं स्मरण कोरका म्हणून खाली तागेल नावा वयरी प्रितीन तू मन दवरला जाल्यार मागीर नाम रूप गुण लीला मागीर ते आपणेतल्या येता. नाम मागीर देवाल रूप मागीर गुण मागीर लीले हे परे येता. ते जावन जप दितना मन दिवन करता. ताका म्हणचे अपराध शून्य म्हळ्यार अपराध युक्त म्हळ्यार मस्त कडेन मन असो. जप करतना पुरे आलोचना येवचे ते परे सोडून सोडका. तेन्ना कसं कष्ट असला रे आम्ही देवाल वयर संपूर्ण निर्भर जावन आसका. देवाले स्मरण करता. तेदन मात्र आमगेले जप संपूर्ण जावन देवाक समर्पित जाता शिवाय संपूर्ण मन दिवन करता. तर जावन अपराध शून्य नाम मागीर रघुरघुर ते शुद्ध नामार येता. ते कशी आमी घर क्लीन केलें तशींची ते मन एक नमने चंद दिसता की तशींची मन शुद्ध जालें तशींची देवाल नांव तशी प्रितीन घेता मागीर आपणीतल्याची प्रीती आमगेल देवाल वयर आशिल्ली प्रीती आपणीतल्याका वयर येता. तर जावन जप कराची मन दिवन कराची मना लागची तशी कराची आणि मोमाल सांगेल ऐकायची. हरे कृष्ण थँक्यू सो मच.